ट्री प्लांटेशन घडोवन हाडला सार्थक फाउंडेशन आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट गोवा तशेंच बाकीचे इन्स्टिट्यूट्स आसात हांगासर। ही खरीच बरी इनिशिएटीव सार्थक फाउंडेशन आमच्या नार्वेकरान घेतल्या। एक्चुअली सगळ्यांकूच खबर आसा की होल ऑफ ग्लोबल क्लायमेट चेंज कशी जाता सगळे लोक अवेर आसात, पण इनिशिएटीव घेवपी थोडेशे लोक आसात आणि मुद्दम स्कुलां खातीर इनवॉल्व करतात न्ही। प्रत्येक भुरग्यान सुद्दां एक झाड लायलें, इतले भुरग्यांनी एक झाड लायलें जाल्यार सुद्दां खुबशे चेंजीस घडोवन हाडूं शकता। आमची फ्युचर जी पिढी आसा पळय ताचे खातीर खरेंच बरें एनवायरमेंट क्रिएट जातलें। World Environment Day, where we are planting more than 300 saplings, and most of our students, all the students, they are given seeds wherein they all will be a part of this program. They will be growing seeds. लोकांमदी भुरग्यांमदी एक जागृताय जावची आनी जागृताय कित्याक जावपाक जाय तर आतां दिसान दीस म्हणजे क्लायमेट चेंजीस जाता, एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जाता, डेवलपमेंटाक लागून थोडे तडजोडी करचे पडटा। सो ते खंय तरी भरून काडपाक जाय म्हणून गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लोकांक घेवन हे इनिशिएटीव करता। सो असोच हो आजचो एक इनिशिएटीव हा। पर्पज इतलोच की जे क्लायमेट चेंजीस जाता तातूंत खंय तरी फरक येवन जी आमची इकोसिस्टम आहा ती शाबूत रावची, आनी जर इकोसिस्टम शाबूत रावली जाल्यार आमी फुडें जगतले, आमची पृथ्वी वाचतली। हो एकूच उद्देश। पर्यावरण म्हणजे कितें आनी पर्यावरणाची कित्याक राखण करपाक जाय हाजी आमकां सगळ्यांक आयज जाणीव जाल्ली आसा। जागतीक पर्यावरणात सगळे कडेन आमचें जें वातावरण आसा तें डिस्टर्ब जाल्लें आसा। दुबय सारके जाग्यार हुंवार येवन थंय घरां बुडटात, रस्ते बुडटात आनी हांगा आमी अशें म्हणटाले ल्हानपणांत नेमेची येतो पावसाळा हे सृश्टीचे कौतुक जाण बाळा। तें आतां दिसना। पावस सादारण 15 तारखेक सुरू जातालो मेच्या, आनी जुनांतल्यान हांगा मनसून येतालो। हांगा जून 20 तारीख जाली तरी पावस पडना। हें कित्या खातीर जालां तर पर्यावरणाचो जो ऱ्हास जाता ताजे खातीर हें जाता। आमी विकास करता आसतना 6 लेन हायवे आमी करता। 6 लेन हायवे करपा खातीर खंयचो तरी डोंगर कापता आनी ती माती हाडून थंय भरतात आनी 6 लेन हायवे कॉन्क्रिटाचो आमी बनयतात। ज्या जाग्यार पावस पडटकीर तें उदक जमनी भितर वचपाक जाय ताजो जी पर्सेंटेज आसा तें उदक व्हांवन वता आनी परत समुद्राक मेळटा। जमनी भितर तें उदक गेलें जाल्यार उदकाचो लेवल वाडटलो, झाडां वाडटलीं आनी सगळे डोंगर जर आमी जपून दवरले त्या जाग्यार जी जंगल निर्माण जाता। जंगलांक झाडां पयलीं लावची पडनाशिल्लीं, जंगली झाडां आपुणूच जातालीं। आतां ती आमी मारल्यात थंय आमकां ती लावची पडटात परती, आनी ती लागवड करचे खातीर आतां जंगलांत फळांची झाडां आसना। सगळे प्राणी जंगलांतले रस्त्याचेर येता, घरा वाड्याचेर येता लोकांच्या। तें जावचें न्ही। सार्थक फाउंडेशनाचें हांव कौतुक करतां। हांव सगळ्या गोंयच्या नागरिकांक विनंती करतां, सगळ्या स्कुलांक हांव आमंत्रीत करतां की प्रत्येक स्कुलांनी प्रत्येक भुरग्यांक एक जर सॅपलिंग जर लायलें आनी तें जर वाडयलें जाल्यार तेजो म्हाका दिसता खुबशे पर्यावरणाक म्हाका दिसता फायदो जातलो अशें दिसता। आनी परत एकदां सगळ्या गोंयकारांक उलो मारतां आनी सगळ्या फॉरेस्ट स्टाफाक हांव धन्यवाद दितां की तांणी आज हो कार्यक्रम हांगा आयोजीत करपाचो आमकां एक संदी दिली। जाना 3 वर जालें। बाबा रुक गए फ्रूटी दे तारीख माना ए बाबा फ्रूटी दे